सावर्डे मतदारसंघात आनीक एक आंदोलन नेट धरपाक लागला। मिराबाग आमकां नाका बांद आंदोलन चालू आसा। पळसकट्टो मोहल्ल्या पार्सेकर फूड्स रेंडरिंग प्लांटाच्या विरोधात आयच्यान लोकांनी धरणे आंदोलन आरंभ केला। जो मेरेन न्याय मेळना आंदोलन चालूच दवरतले, आंदोलकांनी शिटकावणी दिल्या। बरे भशेन सांगल्यार सरकार आयकना, देखून वांकडे मेळीक वांकडे नेम ह्या न्यायान सावड्डेकारांक आंदोलना बगर दुसरो पर्याय दिसलो ना। पळसकट्टो मोहल्लेच्या पार्सेकर फूड्स रेंडरिंग प्लांटाच्या बेकायदेशीर कारभारा विरोधात लोकांनी आंदोलन सुरू केला। ह्या आंदोलनात बायलांय वांटेकार जाल्यात। आदलो खासदार विनय तेंडुलकार आंदोलकांक वचून मेळ्ळो। सोमार मेरेन प्रश्न जाग्यार घालता तेणे आंदोलकांक उतर दिला। मिराबागच्या प्रस्ताविक बांदाविशीं आपूण सीएमा कडेन उलयला अशें तेंडुलकारान सांगलें। आदी आयकुया आंदोलकांक। मी आयज हांगा एज्युटेशनाक बशिल्ले आसा। तुम्ही पळयता सगळो गांव आमचो एज्युटेशनाक बसले आसा आनी एज्युटेशनाक बसपाक कारण एकूच, ते म्हटल्यार पार्सेकर फूड्स जो प्लांट आमच्या ह्या गांवान गेल्ली 2 वर्सां जाल्यार चालू जाला। चालू जातना हो जाल्लो एज अ पोल्ट्री फार्म, सगळे लायसन्स बिसन्स तेजी सगळी एज अ पोल्ट्री फार्म म्हणून आशिल्ली, पण तेणी दाखोवपाचे दात वेगळे आनी खावपाचे दात वेगळे असो प्रकार थंय चालू जाल्लो आसा। थंय रेंडरिंग प्लांट म्हणटा तो चालू आसा, जो पार्सेकर फूड्स आपूण लायसन घेतल्या पोल्ट्री फार्माचे आनी तेज्या अगेन्स्ट तो रेंडरिंग प्लांट थंय चलयता। गेली 2 वर्सां जाली आमचो आवाज काडटा की न्यूसन्स जाता, फॉल स्मेल येता गांवाक आनी गांव आमचो प्रदूशीत जाता, हांगा हेल्थाक इम्पॅक्ट पडटा गांवकारांच्या। त्या खातीर आमी जायती एप्लिकेशनां केली, सगळ्या ऑथॉरिटीक कन्सर्न ऑथॉरिटीक एप्रोच केलो, पण जो रिक्वायर्ड एक्शन आशिल्लो तो एक्शन आमकां सॅटिस्फाय करपा सारको जावंक ना टील नाव। सो रिसेंटली आमी एज्युटेशन केल्लें। एज्युटेशना उपरांत पंचायतीन आपली लिगल फॉर्मेलिटीज चालू केल्यो आनी सद्या आतां मॅटर आसा ते एडीपी कडेन आसा। जाल्यार आमी एडीपी कडेन कंप्लेन आशिल्ली, तेज्या उपरांत तो एडीपी कडेन स्टेक एप्रोच जाल्लो आनी आमी अप्रोच केल्लो एडीपीक की आमच्या गांवचो कन्सर्न्स कितें आसा ते पयलीं आयकपाचें, येवपाचें, स्पॉट व्हेरिफिकेशन करपाचें आनी तेज्या उपरांत ताका स्टे दिवपाची काय ना ती डिसिजन घेवपाचें। पण ते एक्शन जी जाली ती आमच्या अगेन्स्ट जाली अशें आमकां दिसता। ताका स्टे मेळ्ळो आनी थंय आतां आपलो रेंडरिंग प्लांट आसा तो परत चालू केला। त्या खातीर आमी हांगसान सगळ्या ऑथॉरिटींक किंवा सगळ्या पॉलिटिकल लिडर्स किंवा समाजाचे कार्यकर्ते किंवा बाकीचे जितली अख्यान संख्या आसा गोंयभर त्या लोकांक मेसेज वचची की आमचो हो तोडगो परमनंट काडल्या शिवाय आमी हांगचे फाटी सरचे ना ह्या इश्यूचेर। तेन्ना जमनी भितर हो प्लांट आसा, हे जमनीचें कन्वर्शन जावना आनी एका बेकायदेशीरपणान ऑपरेट करपाक परमिशन दिल्लें आसा। आनीक जो एडिशनल डेप्युटी डायरेक्टर पंचायत आसा तेणें हेजेर स्टे दिल्ले आसा। ती खंयचे हेतून दिल्या ती म्हाका खबर ना, कारण गांव सगळो मॅक्झिमम गांव एकटे आसा आनी गांवाक हो प्लांट हांगा नाका आनी ह्या हितूंतल्यान रोगराई निर्माण जातली, हांगसर लोक दुयेंत पडटले हळू हळू करून। आनी सगळो दक्षिण गोंयचो मागीर तो वेस्ट आसा पळय ती सगळी जवळ दिसाक 16 टन हांगा ट्रीट जाते। 16 टन म्हणजे जवळ जवळ 3 ते 4 मिनी टेम्पो हांगसर येतल्यो, मागीर ते रातच्यो येता हांगसर खाली करपाक। आनी हेजे सगळे वेस्ट आहा पळय गोंयान भायर उडयल्लें आसता ती घाण सगळी हांगा येता आनी तेजेर मागीर हें करून बाय प्रॉडक्ट करून तेजेर अन्य खुबशे प्रोडक्ट हांगसरल्यान तयार जातले आनी ते हांगसर पॅकेज करून ते भायर विकपाचो तेंचो प्रयत्न आहा। आनी गांवचें आसा की हांगा तांकां तो प्रोजेक्ट नाका। पंचायतीन म्हाका नोटीस दिली, विड्रॉ केलें म्हणून हें केल्लें, रिवोक केलें हेंच्यान। आनी पंचायतीचे लोक आयले, गांवचे लोक वता आसतना तेंच्यानी फक्त मागीर सेक्रेटरीक आनी पंचाक भितर एलाव केला आसतलो, इन्स्पेक्शन गांवच्या कोणा भितर घेवना। आनी ती दादागिरी चल्ल्या तेंचे कडेन आनी धमकावपाचो प्रयत्न चल्ला। आमी कोणा हांगसर धमक्यांक भिवचे ना। कितें प्रश्न आसा तो सरकारान उलोवन म्हाका दिसता 3 ते 4 दिसां फुडलो आज जालो ब्रेस्तार, सोमार पर्यंत हो सोडोवपाचो प्रयत्न करतलो, कित्याक ते मुख्यमंत्र्या कडेन उलयतलो आनी हेजेर निर्णय बेगिनात बेगीन घेवं। आज मुख्यमंत्री म्हाका फोंड्या शिगम्याचे थंय हांव तांकां मुजरत मेळटलो आनी हेंचो प्रश्न आसा तो तेंचे पर्यंत पावयतलो। आनी काही लोक काही आपल्या एक ताकदीनुसार काही लोक मॅनेज करता, ऑफिसरांक मॅनेज करता, सगळ्यांक म्हणना हांव, काही ऑफिसरांक मॅनेज करतात, तांकां
कितें दिवपाचो प्रयत्न करतात आनी मागीर त्यो असल्यो ऑर्डरी हांगसर येता. कारण पंचायतीन काडली, रिवोक केली आनी त्या काय खरें पंचायतीन दिल्ल्या हितूंतल्यान रिवोक केल्या कारणान ती रिवोक जावपाक जाय आशिल्ली. हेजी आज स्टे मेळटा आनी अशीच घाण मागीर म्हाका दिसता कोण स्टे दिल्यात त्या म्हणजे हांगा 8 दीस रावन पळोवचो येवन. ती सगळी रावपाची, जेवपाची, खावपाची आमी वेवस्था करता आनी तेणें हांगा येवन रावन पळोवचो आनी ताका कितें फील जाता तें पळोवचें आनी मागीर तेणें ते स्टे दिवची. हे सारकें.